भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव जाले हालेलुया. तो आपल्या सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन जाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचे मये अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोदच वाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता आश्रम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जफानी चॅप्टर 3 वर्स 18 या सकाळी चोड देवाची उतरां आमकां म्हणटा की हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो. हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो. परतून देवाची उतर म्हणटा की आमकां ताची लज तुका आणखी भोगोंक पडची ना. हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो. ताची लज तुका आणखी भोगोंक पडची ना. ताची लज तुका आणखी भोगोंक पडची ना. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळा भोव अपुरबायची भासोणी हांव तुझे निर्भागपण पयस करतलो. आज सकाळीच्या वेळा आज देवाची उतर आमकां म्हणटा की तुझे निर्भागपण. परतून साम 34:5 पळया ताचे नदर लया तुझे मुखामळ पर चलतले मात्र न्ही लजीक तुवें तुजी तकली केदीस तुवें खाला घालूंक पडची ना सकयल घालूंक पडची ना. म्हळ्यार देवाचेर नदर लायलेली आज आमी कोणी लजेक सांपडची ना लजेक पडची ना. हे सकाळीच्या वेळा त्या सुमयेचेर आमी नदर लावया. ताचे विस्वासी मोगाचेर आमी पातय येवया. ताचे काकुतीचेर वंदवन रावया. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमचो भावार्थ सुमयेचेर पूर्ण रितीन दवरूंक जाय. जावं फ्रो ह्या दिसा तुमकां जायती अडकळ्यो येवन आसा. इराराय बेजार येवन आसा. कामाच्या सोदण्यात थकोन गेला जावं फ्रो. आज ही 2 वळी भोव आपुरबायेन वाचया. जफानिया 3:18 आनी प्रत्येक तरान किर्तनांत साम चॅप्टर 34 वर्स 5 दोनी वळी भोव आपुरबायेन बाहेट करया. कित्याक म्हळ्यार आज सुमयेच्या मोगा लागी आमी रावया. आज आमची तकली सकयल पळोवंक तो जेजू दिवचो ना. आमचे तकले पोंदा घालूंक तो जेजू आमकां दिवचो ना. कित्याक तो आमच्या सांगात आसा. तो आमच्या लागीं आसा. तो विस्वासी जावन आसा. तो आमचो मोग करता. त्या खातीर ह्या घडये ह्या गायनान भाग घेता आसतना आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत संपूर्ण आमच्या सुमयेच्या थंय समर्पीत करया. आनी मागया विस्वासी सुमया तुज्या पवित्र आत्म्यान आज म्हाका बोर म्हजी तकली सकयल पडोवंक केदीच दिना म्हणलाय तुवें. म्हजी तकली पोंदा घालून दिना म्हणलाय. त्या तुज्या विस्वासी मोगाचेर हांव पातय येता म्हणून हे गायनाद्वारे जेजू कार्य करता. काय ना उणें म्हाका झडकले सकळे चेवणार म्हणया आमी सर्व दिता म्हाका सुमी म्हजो गवळी काय ना उणें म्हाका तरणे तण आसले कडेन सर्व दिता म्हाका परत म्हणया सुमी म्हजो गवळी
आज जेजूक आमचो गवळी करून घेवया तो आमकां सोलून व्हरता तो आमकां सांगता सरो दिता म्हाका अस्व सरो दिवन भूक म्हजी थांबयता नितळ उदक दिवन तान म्हजी बागयता बळिश्ट हातान ताच्या शाबीत म्हाका राखता गोपान घेवन ताच्या सर्गी बंदराक पायता सोमी म्हजो गवळी कांयच ना उणें म्हाका पांचवें भाई सोम्या जेजू ह्या सकाळच्या तुका आमी अर्घ दिता वाकळटा दिनवास जावं जेजू सोमी म्हजो गवळी सगळे आमी सांगता म्हण म्हणया वेळा तोच म्हजो आसरो म्हजो भरोसो म्हजो जीवदाता जावन आसा सोम्या तुका अर्घ तुका वाकळी तुका स्तुती म्हज्या जेजू तूं म्हजो गवळी जावन आसाय तूं म्हजो आसरो जावन आसाय तूं म्हजें सर्वस्व जावन आसाय तुका वाकणटा हांव जेजू तुका दिनवास जावं तुका स्तुती करता हांव जेजू सगळे सांगता म्हणून सोमी म्हजो गवळी म्हणून त्या गवळ्याक आमी आराधना कर म्हणया वेळार आज तो आमकां सांगयतलो तो आमकां शिकयतलो ताच्या वाटेन तो आमकां चलोवन व्हरतलो आयच्या दिसा मागीर सोम्या तुका आराधना तुका जेजू सोमी आमचो गवळी जावन आसा त्या गवळ्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया त्या गवळ्याक आज आमी आराधना करया हांगाची दोन टेस्टमनी आयकून ताका आमी स्तुती करया. I am Edward Rodrigues from Malad, Mumbai. My eldest son was saved from a major accident while traveling on a scooter. He got only minor injury. Whenever we leave the house, we say Psalm 91, God our protector. We thank Jesus for protecting our child and thank Brother Prakash and his team for keeping us in his prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. म्हजें नांव जिना. हांव म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान देवाक हांव अर्घां दितां. ताणें केल्ल्या हर एका उपकारा खातीर हांव अर्घां दितां. म्हज्या पुताक 1 वर्स जावन काम नासलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडिल्लें. ताणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. हांव आनी म्हजो भुरगो सदां ते रिपीट करतले आसल्या आनी आतां देवान ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम दिलां. हांव अर्घां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक दराळ आशिर्वादां मागता. देवान म्हाका आनी चड आनी चड आशिर्वादां दिल्यांत हर एकान म्हाका राखून सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दितां. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. जण एकले म्हज्या मोगाचे न्हू ही सौ भासोणी आमी सांगता म्हणून वाचया. सिराक चॅप्टर 51 1 to 6 पर्यंत आमी सांगता म्हणून वाचया आनी म्हणया. सर्वेस्परा मुच्या राया हांव तुका अर्घ दिता. देवा मुच्या सडवंदरा हांव तुजी स्तुती करता. तुज्या नांवाक हांव अर्घ दिता कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय. मरणांतलो म्हाका वाटयलोय. निंदा करतल्याच्या जिबेंतल्या पासांतलो फोट मारतल्याच्या वंटांतलो म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्माना मुखार तूं म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय. तुजे शुभम काकोतीन आनी तुज्या नांवाच्या महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्याच्या पासांतलो म्हजो जीव काडून सोदतल्याच्या हातांतलो हांवें सोंसल्या जायत्या कश्टांतलो म्हाका वेडो घाल्ल्या आख्यांतलो हांवें पेटोवंक नातल्या उच्यांतलो पाताळाच्या खोल गर्भांतलो मेळे जिबेंतलो आनी फटकिऱ्या शब्दांतलो राया मुखार म्हजे आरोप लायतल्या प्रामाणीक जिबेंतलो
तुवें म्हाका वाटयलोय. तुवें म्हाका वाटयलोय. आज म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान ह्या सगळ्या वायट हातावन आमच्या देवान आमकां राखला आनी सांबाळला. त्या खातीर हे बऱ्या रितीन वाचता आसतना आमकां कळटा की सरेस्परा मुचाराया हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका अर्घ दिता. कित्याक ह्या सगळ्या वायट हातावन तुवें म्हाका निवारलें. परत 2 टेस्टिमोनीज आयकुया तर जेजूक आमी अर्घ दिवया. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I am Elroy from Mumbai. I wish to give my testimony for this, my son's friend who went missing on 25th 4/22. I came to know about it on 25th and immediately I sent a prayer request to Divine Group and I was given the word of God, Psalm 130 verses 1 and 2 and Psalm 46 verse 1. I kept on repeating it and I was attending the 3 o'clock prayer when on the 4th decade I received a message saying that he has sent a message to his mother that he is safe and will return back once he is through. And in the later evening, when I was praying in the church, I received another phone call that he has called his mother back and said that he is safe and he would return home. I thank and praise Lord for his return back to home. I would also like to thank Jesus, our Lord and Master, for doing such a wonderful thing to us. I also thank Divine Mercy team for praying for my petition, and may God bless their ministry for following God's word of go and preach to the whole world. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोनिशा मुर्डेश्वर थावन उलयतां. हांव धन्या देवाक म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापा खातीर साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका काम नासतना 5 months जाले. मस्त टेंशन जाता आसलेलें म्हाका काम ना म्हूण. आमचे गांवांत बी ट्राय करलें, काम मेळूंक ना. तशेंच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें म्हाका बरें काम मेळून दी म्हूण. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां आनीक रिपीट करीत आसलें. म्हाका आतां बरें काम मेळ्ळां. हांव मस्त हॅप्पी आसा. इतलें व्हड अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच दुसरी साक्ष, म्हाका मुंबयक कामाक वचूंक टिकेट मेळूंक नासली. पुरा वेटिंग आसात आनी पुरा बूक आसा टिकेट म्हूण सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करीत आसलें. तेच दुसरे दिसा म्हाका टिकेट मेळ्ळी. इतलो व्हड अजाप केल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. थँक यू जीसस. प्रेस यू जीसस. लव यू जीसस. आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू आपुरबायचे उतार जावन आसा पळया. सिराक चॅप्टर 2 verse 10 to 11 आपुरबायन एकडे आमी वाचया. सिराक चॅप्टर 2 verse 10 to 11. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलो सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशीत जाला. कोण तरी एकलो निराशीत जाला गी एक घडी पळया. देवाचेर नदर लायलेलो, देवाचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराश जाला गी. फर्स्ट क्वेश्चन जावन आसा. आमी चिंतूंक पुरो हांव निराश जाला म्हणून जायत्या फावटी चिंतूंक पुरो आमी कित्याक इतल्या मागता आमकां मेळूंक निराशना कुशाल पावतात की म्हण चिंतूंक पुरो. दुसरे आमचे सवाल आसात, इतले उपास मागणे केल्यार देवान आमकां दिवं ना, देव खंय आसा म्हणून अनेक सवाल. म्हज्या मोगाचे न्हू परचे तुमी टेस्टिमनी आयकले काले पोर प्रत्येक तरान ह्या भावाक 2 किडनी गेली. देवाची तेणी पातयली. एवकरिस्ताच्या आराधनान 3 ते 4 जावच्या आराधनान आपले जिवीत तेणी समर्पित करून काकूदारा जेजू लागी काकूत मागली. म्हज्या मोगाचेर उतार परतून वाचचें तेस. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशीत जाला गी. थिरासानेन ताका भियोन चलतल्याक ताणें ताणें केदना तरी सांडला गी. पण श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो त्या कांय जाणां ते देवा भियोन चलतली. सकाळी आराधन करतली, दनपार आराधन करतली, सांजेर आराधन करतली. देवाचे कायदे पाळले नासली. व्यका निजो देवा शिवाय खंयच्याय देवाक ती आराधन करीतच नासली. भियोन चलतल्या श्रद्धक मेशक अबेदेनेगो रायान म्हणलें की हांवें सांगल्या मुर्तीक तुमी नमस्कार करीचेच.
नाजाल्यार बांदून तुमकां उच्यांत उडयता म्हणून ताणी म्हळें राया आमच्या देवा शिवाय खंयच्याय वस्तूक आमी आराधन करना आमचो देव उच्यांतलो निवारूंक शकता जाल्यार सकून दी नाजाल्यार कांयच प्रॉब्लेम ना ताणें रचला आमकां ह्या संवसारा पैणारी जावन धाडला आमी परतून ताच्याच लागीं वेतेल्या कोणा लागीं वेतेल्या ताच्याच लागीं वेतल्या देवा लागीं आमी वेतल्या बो अपुरबायची उतरां पळया त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू कश्ट येयल्यार देवा दुरसां नाकात इरार आयल्यार देवा दुरसां नाकात काम नातलो देवा दुरसां नाकात कित्याक म्हणल्यार आमचे उतार तशेंच आसूंक जाय आमकां जायते वेळ देवसां टेम्प्ट करता पळय इतले मागले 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 देवान दिला हे पळय तुका इतले तुवें दनपारचे 3 ते 4 थांबा नासतना खाणा नासतना मागण्यान तुवें भाग घेतले देवान तुका कालेमणी दिल्या हागी कांयच दिवना बेस्ट टायम वेस्ट केले थंय रितीर गेला हांगर देवान तुका दिले की कितलेय पटी आमकां देवसार नाका जाल्ले पुसलोणी घालता नाका जाल्ली मुतीत इराराय घालता त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू देवाचे उतार म्हणटागी आज भोव आपूर बायन पळया जो कोण ताचेर विस परतून एकडी वाचची आमी सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेलो कोण तरी निराशी जाला थिरासणेन ताका भियोन चलतल्यांक ताणें केदना तरी सांडलागी केदींच ताणें सांडलागी केदना तरी सांडलागी केदींच सांडूंक ना श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो उज्यान पडला वेळार आपल्या दुतांक देवान धाडन एक केस एक लोंताचे लासून वचूंक ना एक घडीत उडा सोर आमच्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार केदे व्हडले कश्ट आमचेर येवं दी दूख इरारे बेसरे सोलवणी कंगाल अडकळे आमच्या जिवितान येवं दी देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या पक्षान आसा देव आमच्या पक्षान आसा आयच्या दिसा अखंड भवर्स भरोसो आमच्या जिवितान उपसोवंक जाय आमी भियोंक नसो कावच्यो नसो म्हज्या मोगाचें भवर्ता द्वारी तूं संगती अनुभव करूंक शकतले भवर्ता द्वारी मुखार ताका उलो मारतल्यांक ताणें केदना तरी सोडलें आसा केदनी तरी सांडलें आसा केदी म्हणी सोडलाय ताणें केदींच सोडूंक ना ताका उलो मारतल्यांक ताणें केदींच सांडूंक ना आनी सोडूंक ना कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकूदार कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकूदार तो काकूदार देव जाल्ल्या कारणा खातीर हर एक आमी कितले फुरफुरला रे आमच्या हर एक आमच्या आदाराक तो तयार जाता आमच्या लागीं आसा आमकां सांडचोय ना आमकां सोडचोय ना तसलो आमचो सोमी आनी सडवंदार जावन आसा आयच्या दिसा आमी ताका अर्घ दिता आसतना आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत त्या जेजूच्या हातांत समर्पया उतराचेर भो आपूर बायन पातयेणी दवरया सिराक चॅप्टर 2 वर्स 10 to 11 भो आपूर बायन आमच्या घरांत आमी वाचया परतून वाचया कित्याक तो आमच्या सांगात आसता ही उतरां आमच्या जिवितान सदांच क्रियात्मक जावचे खातीर मागया घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया मोगाळा जेजू आमचे काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत तुज्या हातांत समर्पिता तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर अभिषेक कर आशिर्वादीत कर सगळ्या उण्यापणांत आडकळे इरारे बेजारांतून आमकां सुटका लाभय सम्या आयच्या दिसा तुजी कृपा आमचे देवय तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर आज कोणाचें ऑपरेशन म्हणल्यार आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा कोणी कामाच्या सोदण्यार आसा कोणा कामांतून काडटा म्हणला कोणाक कामांत जायते त्रास आसा इरार आसा बेजार आसा विजा लागता म्हणला आज प्रत विजा तुका फावो जाता म्हण आज कोणें प्रॉमिस केला जावं फ्रो जेजू हे सगळे मांडावळ तुज्या मुखार उबारता जेजू काकूत कर तुज्या रक्ता नितळ कर आशिर्वाद जण एकल्याची देवान येवं दी आज जण एकल्याची तुजी बेसांव देवय जेजू तुज्या कृपेन जण एकल्यां बर आयचो दीस नंदन जाल्लो आशिर्वादीत जालो बेसांवांनी बरलो जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू हे मोठे अनाउन्समेंट हांव तुमच्या मुखार दवरता ह्याच शनिवारा आनी आयतारा मेच्या 7 आनी 8 तारखेर 7 तारखेर सांजेर 5 ते 10 वरां पर्यंत फातिमा मायची फिरगज मुचिरा पदावू पेरवाई म्हणल्यार सुवातेर सांजेर 5 ते 10 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान अर्घ वांकणी आनी विशेष आराधन आसतलें हांगा आसतलें हांव आनी फादर आल्बर्ट डिसोजा त्या खातीर दया करून मिसाच्या बलिदानाकच भाग घेया मिसाचे येवकरीस सेवन आमी ते जेजू आराधन करया आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू मेच्या 8 तारखेर सकाळीं 9 ते 1:30 वरां पर्यंत हांव आनी फादर प्रवीण मोंतेरो त्या सुवातेर आराधन अर्घ वांकणी चलोवन व्हरतलें मिसाचें बलिदान आसतलें दया करून त्या सुवातेर कोण आसा एकामेकाक सांगा
एकामेकाक खबर दिया आनी सांगाता मेळून आमी जेजूक अर्घ्य दिवया वाकणया आनी मागे पिढे वंता खातीर भुरग्यां खातीर विशेष मागणे आसतले सुकाय नाकात एक आमकां अवकाश मेळोन आसा त्या सुवातेर कोण आसा सगळीं त्या सुवातेर भाग घेया आनी सांगाता मेळून आमी मागणे करया तशेंच म्हज्या मोगाचें ह्याच म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा विनालया ब्रदर विन्सेंट गोवियस आनी फादर ह्युबर्ट थंय आराधनाचो म्हयन्याचो पयलो शुक्रार तिसरो आराधना मिसाचें बलिदान त्या सुवातार आसतलें कोणाकी थंय येवंक आसा म्हणटा जागो शॉर्ट आसल्या कारणा खातीर 200 लोकांक मात्र थंय येवंक तुमची नांवां तुमी 9702957091 तुमी वॉट्सअप मेसेज करीत आनी रजिस्टर करीत पयशे ना आमकां कळोवंक जाय कितले लोक येताय म्हणल्या विशयान त्या खातीर विन्सेंट गोवियस आनी फादर ह्युबर्ट चलोवन व्हरतले आज ब्रेस्तारा म्हज्या मोगाचेर सांजे 6:30 सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च ह्याच फिरगाचे मिसाचें बलिदान 7 ते 9 हांव आनी फादर सेबेस्टियन हांगा 2 घंट्याची रितीर आनी पेकोणीचे मागणे सोलोवन वन हर एक लोकांच्या तकलेर हात दवरून ह्याच आज म्हयन्याच्या पयल्या ब्रेस्तारा सगळो म्हयनो आशिर्वादांनी भरच्या खातीर मागतले त्या खातीर सुखान आसतना खाणान आसतना जाण एकलें त्या मांडावळ तुमी नोट करून घ्या त्या सुवातेर तुमी येवन पावा आशिर्वादाचो दीस तुमचो फावो जावन दी परत 4 टेस्टिमनीज आयकुया आमेन. हांव सिल्विया मंगडोरतान उलयतां. आमकां दनिया देवान केल्ल्या सर उपकाराची साक्षी दिवंक आशेता. पयली साक्ष आमचो म्हणजे तूं गाडये तावन पडोवन मार जालो आस्पत्रेक वेताना हांवें बरोवन दवरलें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनासलें आनी तसो एक्सरे नॉर्मल आयलो आनी म्हाका आनी म्हज्या घोवाक दुसरे साक्ष जावन आसा. म्हाका आनी म्हज्या घोवाक शेल्ड ताप कुंकली ताप आयलो डॉक्टराचेर वचून वखद हाडलें जाल्यार म्हज्या घोवाचें ताप उणो जावना. हांव वर्ड ऑफ गॉड ब्रदर प्रकाशा फोन केले आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी रिपीट करनासलें मागीर ताप उणो जालो. तशें तिसरे साक्ष आमचो म्हजो पूत बायला गांवांत आसून ताका ट्राफीक टेस्ट आसा म्हूण सांगलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड म्हजे कडेन बरोवन दवरलें वर्ड ऑफ गॉड आहलें आनी ताका हांवें दिलें आनी तें रिपीट करनासलें. हांव अर्दे घंटा मागीर टेस्टांत पास म्हूण आयलें. तशेंच म्हज्या दुयेच्या तोंडार मस्त पिंपल्स पडले. ब्रदर प्रकाशा फोन करून हांवें वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी तें आमी रिपीट करनासलें. आतां ताची तोंडाची कथा मस्त उणी जाल्यान. तशें आमकां दनिया देवान केल्ल्या सर उपकारा खातीर आमी अर्घ्य दिता. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक मस्त देव बरें करूंक म्हणटा आनी साक्ष दिवंक कळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप पावतां. देव प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रेचल. हांव म्हज्या जिणेंत म्हज्या सुम्यान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या बरेपणा विशयान साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या एका इश्टिणेक ब्रेस्टांत बिनायन कॅन्सर ट्युमर डिटेक्ट जाल्लें. ताचे उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें आनी तें म्हज्या फ्रेंडाक दिलें आनी आमी केदाळे रिपीट करनासलें. तें कॅन्सर ट्युमर सर्जिकली तांणी रिमूव करून काडलें आनी ताचे उपरांत बायोप्सीक धाडटाना तातूंत कांय हार्म ना म्हणून डॉक्टरांनी म्हज्या फ्रेंडाक दिलसिलें. आतां तें बऱ्या भलायकेंत आसा आनी मुखार खंयचीय कॅन्सर ट्युमर जायनातल्या बरी ट्रिटमेंटार तें आसा आनी बऱ्या भलायकेंत आसा. आनी एक साक्ष जावन आसा. हांव म्हज्या तिसऱ्या भुरग्याक प्रेग्नेंट जावन आसलीं त्या वेळार म्हाका कोवीड जावन इल्लें कॉम्प्लिकेशन जाल्लें. ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करीत आसलीं आनी आदल्या हप्त्यांत बऱ्यान हांव डिलिव्हरी जाली म्हज्या तिसऱ्या चेरक्याक देखून हांव म्हज्या सुम्याक अर्घ्य दितां. आनी म्हज्या दुसऱ्या चेरक्याक 1 वर्सांतून केदाळारी कुंकली आसली. हर एक म्हयन्याक हांवें ताका डॉक्टरा कडेन व्हरचें पडटलें. हर एक म्हयन्याक म्हणल्यार बरी तो एंटीबायोटीकार आसतलो. पूण एक गेले त्या 3 म्हयन्यांत हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करीत आसलीं आनी त्या दिसांत हांव केदाळांत आमी रिपीट करनासा. त्या दिसांत हांवें म्हज्या चेरक्याक डॉक्टरा कडेन व्हरून ताची कुंकली संपूर्ण नपयस जाल्या आनी तो बऱ्या भलायकेंत आसा. म्हज्या जिणेंत म्हज्या सुम्यान केल्ल्या ह्या सर आजापा खातीर हांव दन्या देवाक अर्घ्य दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सर बरें मागता. देव बरें करूं.
Praise the Lord. My name is Rosalind Fernandez from Kalyan. I want to testify on behalf of my sister. She was operated for cataract surgery. I had requested Brother Prakash and his team for prayers. I was given the word of God from Psalm 30 verse 2 and Psalm 121 verse 7. I and my sister repeated the word of God daily. Her eye operation was successful. Now she is completely well. So I thank you, Jesus, and I thank Brother Prakash and his team for their prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या पतीची साख दिवंक आशेतां. म्हज्या पतीक कांटार वचूंक आसलें. ताची मेडिकल करूंक आमी बॉम्बे गेल्यांव. फर्स्ट डे ताची शुगर चड आयिल्ली. तांणी ताका दुसरे दीस परतून लॅबाक आपयलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक मॅसेज केलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी मागता म्हूण ताणें सांगलें. हांवें मागणें साक्रामेंता मुखार रिपीट करनूच आसली. इल्ल्या वेळान 2 घंटे उपरांत म्हज्या पतीन म्हाका कॉल केलें आनी सांगलें सकट रिपोर्ट क्लियर आसात म्हूण. देवान इतलो व्हडलो उपकार आमकां केल्ल्याक हांव अर्गां आनी होगलाप भेटयतां. थँक्यू लॉर्ड, थँक्यू जिजस, थँक्यू मदर मेरी, थँक्यू होली स्पिरीट. आनी हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक थँक्यू म्हणटां आनी तांची भलायकी बरी व्हरूं आनी ताचे मिसांव सगळ्या संवसारांत विस्तारूंक मागतां. Thank you, Lord.